काल एक न्यूज वायरल झाली ती तुम्ही बीन पब्लिश केली, ती म्हटल्यार केंद्र सरकारान न्यू DPR जो आसा कर्नाटकाचो ऑन कळसा बंडोरा म्हादई प्रोजेक्ट तो पास केलो. सगळ्या गोंयकारांक खबर आसा, सगळ्या देशाक खबर आसा की म्हादईचे मॅटर इज इन डिस्प्यूट. आनी जेन्ना दोन स्टेटींचो डिस्प्यूट आसा खंयच्याय हेजेर, तेन्ना केंद्र सरकार एकाच पार्टीचो DPR घेता आनी तो पास करता अशें जावंक शकना अशें आमचें तरी मत आसा. स्टेक होल्डर्स म्हणून जे आसता, स्टेक होल्डर्सांक आपयता, आपोवंक जाय आमचो विशय, तांचो विशय सगळ्यांचो आयकून घेवंक जाय. अशें करून मॅटर जेन्ना सुप्रीम कोर्टान आसा तेन्ना तो DPR सुप्रीम कोर्टान वचूंक जाय आशिल्लो आनी ताजेर खंय ना खंय निर्णय येवंक जाय आशिल्लो अशें आमचें तरी मत आसा. ह्यो टॅक्निकल गजाली सांगता, पण आमचें तर अशें मत जालें की केंद्र सरकारान जेन्ना केंद्र सरकारा कडेन DPR आयलो कर्नाटकाचो, तो DPR घेवन गोवा गव्हर्मेंटान ताचे कडेन डील केली अशें तरी म्हाजे स्पश्ट आरोप तांचेर आसा. डॉक्टर प्रमोद सावंत हांगा जो गोंयान बसयल्लो आसा एज अ चीफ मिनिस्टर, वो लिडर म्हणून न्ही, वो डिलर म्हणून. कारण म्हादईची डील ज्या दिसा पासून हो मुख्यमंत्री जाला त्या दिसा पासून म्हादईची डील करपाक लागिल्लो आशिल्लो. म्हाका याद आसा 1 नोव्हेंबर 2019 जेन्ना तिसरो मंडळी पूल आडयल्लो त्या दिसाक आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंत त्या टायमार चीफ मिनिस्टर आशिल्लो, बेंगलोराक मिटींग करतालो. थंय डील चालू आशिल्ली, म्हणजे म्हादईची डील ज्या दिसा पासून हो मनीस मुख्यमंत्री जाला त्या दिसा पासून म्हादईची डील हो मनीस करूंक लागला. आमी सदांच म्हणटाले, म्हणजे 2019 जेन्ना आमी आंदोलन सुरू केलें, सेव म्हादई सेव गोवा ह्या फ्रंटाच्या अंडर आंदोलन सुरू केलें, तेन्ना आमचें सदांच म्हणणें आशिल्लें की एवरी पॉलिटिकल पार्टी इन गोवा, एवरी एक्टिविस्ट इन गोवा, एवरी NGO इन गोवा हे सगळ्यांनी एकठांय येवपाची गरज आसा. आनी एकठांय येवन आमची माय म्हादई जी आमची आवय म्हणटा आनी जेका मुख्यमंत्री आवय परस व्हड म्हणटा ती वाचोवपाची गरज आसा. हांव म्हज्या मुख्यमंत्र्याक चॅलेंज दिता, जर कापस्ताद आसा जाल्यार ताणें फुडें सरचें, रेजिग्नेशन दिवचें आनी आमच्या बरोबर हांगा उबो रावचो. कारण जो आरोप काल विजय सरदेसायान केल्लो आसा की थंय डील जाली म्हणून, त्या डिलान कोण कोण आशिल्ले विजय बाबान तुमकां सांगला, कशा प्रकारे डील जाली तेंय सांगला. आनी हें जर खोटें आसा न्ही, आमचो प्रमोद सावंत जो आसा खूब देव मानता, तूं सांगता ते देवा कडेन आमी येवपाक रेडी आसा, तूं यो आनी नाल्लार धरून हात सांग की गोंयचे डील तुवें करूं ना, म्हादईचे डील तुवें करूं ना. कर्नाटकान इलेक्शन्स आसा म्हणून आज तुमी हेजे डील केल्ले आसा, त्या बदलाक डिला बद्दल मेळ्ळें कितें गोंयकारांक? 90-10 जे सदां हो मुख्यमंत्री सांगता पळय ते घेवन आयला काय कितें? म्हणजे पयशे फक्त घेवन आयला काय कितें? म्हादई विकली आनी पयशे हाडले, 90% पयशे हाडले. हे अशा प्रकारचें सरकार जें आसा, तें अशा प्रकारचें सरकार हें गोंयचें सरकार न्ही. ह्या सरकारान खास करून डॉक्टर प्रमोद सावंतान प्रूव करचें पडटलें की तो खरोच त्या आवयचो पूत म्हणून, हे म्हादईचो पूत म्हणून सदांच म्हणटा पळय, डॉक्टर प्रमोद सावंतान प्रूव करचें पडटलें की तो आवयचो पूत म्हणून म्हादईचो, आनी त्या आवयक ताणें घाटारां धरून विकिल्ली आसा. आमी इतलो तेप जालो सांगता की कितें ना कितें चल्लां म्हणून. फाटले तेपेन तुमी पळयल्लें की एक्चुअल काम म्हादईच्या बेसिनान चालू आशिल्लें, तरी सुद्दां आमचो मुख्यमंत्री थंड आशिल्लो, कांयच करनाशिल्लो. आनी पयर दिल्लीन गेला आनी म्हादईचें डील करून आयला. म्हाजो स्पश्ट आरोप मुख्यमंत्र्याचेर आसा, जर डील करूं ना जाल्यार सांगता ते देवळान मुख्यमंत्र्यान येवचें आनी सांगचें की आपणें डील करूं ना म्हणून. खरें कापस्तादीचो जर मनीस आसा आनी खरें कापस्तादीचो मुख्यमंत्री आसा जाल्यार ताणें मुख्यमंत्र्यान राजिनामो दिवन आमच्या बरोबर उबो रावचो पडटलो. कारण आमी अशें म्हणटात, तशें कर्नाटकान एवरी पॉलिटिकल पार्टी हॅज ओन्ली वन एजेंडा म्हादई, तशेंच गोंयान एवरी पॉलिटिकल पार्टी शूड हॅव वन एजेंडा. पण आनी आमचें अशें मत आसा की गोंयच्यो सगळ्यो पॉलिटिकल पार्टीज म्हादई वाचोवपाक फेल जाल्ली आसा. आमी 2019 पासून तरी पळयता की प्रत्येक पॉलिटिकल पार्टी उलयता पण एक्चुअल काय करना. सत्तरीन वचून थंय प्रोग्राम करतात पण रस्त्यार कोण देवनात, प्रेशरायज कोण करनात, म्हादई वाचोवपाक खरो प्रयत्न कोण करनात. आज मुख्यमंत्री सांगता की आपूण सुप्रीम कोर्टान वतलो म्हणून, चॅलेंज करतलो म्हणून. कंटेम्प पिटिशन फाटली 2 वर्सां जाली सुप्रीम कोर्टान पेंडींग आसा, अजून पर्यंत एक हियरींग जायना. आनी हें नवीन मॅटर सुप्रीम कोर्टान घालून करतलो कितें बापया? सो मुख्यमंत्री जो आसा ते मुख्यमंत्र्याक जें कितें उलोवंक लागला, ही इज अ पपेट ऑफ सेंट्रल गव्हर्मेंट. आमी म्हादई काडटा आनी कर्नाटकाक दिता, तूं सुप्रीम कोर्टान केस घाल आनी बस ओग्गी म्हणून.
फॉर दॅट वी आर गिविंग यू चीफ मिनिस्टर पोस्ट. आनी तुका जे प्रोजेक्ट जाय ज्या प्रोजेक्टान तुमकां पयशे खावपाक मेळटले ते पयशे तुमकां मेळटा. बट यू शट अप, हें ताका सांगून धाडला अशें म्हाजो आरोप आसा ताजेर. जर म्हाका खोटें उलयता जाल्यार हांव परत सांगता ताणें येवचें, आमच्या बरोबर रावचें आनी म्हादयेक लागून झगडचें. आमी परत एकदां सगळ्या पॉलिटिकल पार्टीज ज्यो गोंयान आसा तांकां उलो मारता, सगळ्या एनजीओंक उलो मारता, सगळ्या एक्टिविस्टांक उलो मारता की परत आमी जागे जावचे पडटले. आज गोंयची आवय नरेंद्र मोदीन वेंटिलेटराचेर दवरल्या, तिका जर जागृत करूंक जाय, जितें करूंक जाय जाल्यार आमकां सगळ्यांक एकठांय जावचें पडटलें. आय रिक्वेस्ट एवरी गोवन, आमी तुमकां कॉल दितले तेन्ना प्लीज भायर सरात, कारण आमकां म्हादय वाचोवपाचें आसा, आमकां गोंय वाचोवपाचें आसा. काल तीन दुर्दैवी घटना घडल्यो. पहिली घटना जी आसा ती सांगता हांव, ती म्हणल्यार काल आमच्या पंतप्रधानांची आवय एक्सपायर झाली. सगळ्या जगाक दुख्ख झालें, जय जय भारतीय आसा, कारण प्रायम मिनिस्टराची आवय, आमकां तिणें एक प्रायम मिनिस्टर दिलो ह्या देशाक. दुसरी घटना जी घडली ती म्हणल्यार फुटबॉलर पेले. आनी पेले जेन्ना गेलो, सगळे स्पोर्ट्स फटर्निटी आसतले, सगळ्या जगाक जे फुटबॉल प्रेम करणारे आसात, निकतेच वर्ल्ड कप सोंपला, तो फुटबॉल फियरातून वचूना, तांचे दुख्ख सगळ्या जगभर सगळ्या जगभरच्या लोकांक जाले. तांच्यांनी फुटबॉलचो प्रसार जो आसा तो मोठ्या प्रमाणात पेले म्हणजे फुटबॉल आणि फुटबॉल म्हणजे पेले असे झाले. कालची तिसरी घटना जी सर्वसामान्य म्हणजे ताका काय अर्थ ना अशे एकंदरीत जर पळयत जाल्यार तो म्हादयचो खून जो आसा, ताजो कट जो आसा तो दिल्लीक रचलो गेलो. म्हादय माय ही आमकां जाय आनी आमची ती लायफलायन आसा. ह्यो दोन पर्सनेलिटीज ज्यो काल गेल्यो ताजी आमकां दुख्ख आसा, आमकां आमी तांकां श्रद्धांजली दिता. लोकांच्या दोळ्यान एक दीस दोन दीस दुखां आसतली, पण जेन्ना म्हादय मायची जेन्ना आतां सुरवात जातली पळय हे प्रोजेक्ट्स, तेन्ना एवरी डे म्हादय माय मरतली, त्याच बरोबर एवरी डे आमी रडपाचे आसा. कितली वर्सां चलतली, आमची भुरगीं आमच्या भुरग्यांचे फुडें फुडार कितें हाचो विचार जावपाक जाय. एक ती सर्वसामान्य विशय असो जावन गेल्लो आसा. म्हादय म्हणजे ते आसात ते दोग तीग जाण, तेच वतले बोवाळ मारतले. आज सोशल मिडियाचेर पळयात, आज बाकीच्या हाजेर पळयात, लोकांक पडिल्ले ना. लोक आज मुख्यमंत्र्यांचे फोटो सॉरी प्रायम मिनिस्टरांचे फोटो, कालचो जो जुवारी ब्रिज जाला ताजो फोटो थंय वचून सेल्फी मारून मिरोवन सगळे मिरयतात. पण एकदा तरी म्हादयच्या बेजिनान वचचें, ज्याचेर आमी जगतात तिका वचून पळोवचें, तिका नमन करचें, तिका नमस्कार करचो सगळ्या गोंयकारांनी. ती जर गेली जाल्यार गोंयचें अस्तित्व काबार जातलें. एक्चुली ती म्हणल्यार आमची सृश्टी. म्हादय म्हणजे हें सगळें जिवन आमी जगतात, हें आमी जें आसात तें म्हादयच्या मायच्या कुस्तारूच आमी आसात. तेन्ना म्हादय माय जर गेली जाल्यार हाजे सारकिले म्हळ्यार आनी तातूंत आनी कांय उलोवपाचें ना. देर इज नो वर्ड्स. सो लोकांनी जागृत जावपाची गरज आसा. मुख्यमंत्र्यान जशें उद्धव उदरनाथान सांगलें की ताका दिल्लीक दोन दिसां पयलीं आपयलो, आनी थंय वचून हो कट जो आसा म्हादय मारपाचो कट हो थंय रचलो. आनी काल ते एनावंस केलें. एनावंस करता आसतना सगळे खंय आशिल्ले, सगळे फीत कापपाक, टायमींग वॉज ऑल्सो गूड. ते वेवस्थीत टायमींग जे आसात पळय त्या पद्दतीन सगळें जाता. म्हणजे थंय सातांक फीत कापपाचें जाल्यार हांगा म्हाका दिसता सादारण 5:30-6 दरम्यान तो तांच्यांनी डिक्लेर केलो. सगळे गोंयकार धुंदेन आशिल्ले, सद्या न्यू इयरची धुंद चालू आसा. सो गोंयकार इन अ डिफरंट मूड म्हणटात तशें. ह्या क्षणाचेर ह्या वेळेर तांच्यांनी म्हादयचो घात घेतिल्लो आसा. तें फंक्शन जातकच मागीर मुख्यमंत्री म्हणटा की आपूण सरकाराक खंय सेंट्रल गव्हर्मेंटाक रिक्वेस्ट करतलो, तशें जावंक दिवचो ना. आरे दोन दीस पयलीं तूं गेल्लो तेन्ना तुवें कितें केलें? हें रामायण आनी महाभारताच्यो गजाली फक्त दुसऱ्यांक सांगपाच्यो. जेन्ना
अर्जुनान शस्त्रा सकल दवरली तेन्ना श्रीकृष्णान ताका सांगले की तुजे बांधव आसतले पूण तुका तुजेर वार करचो पडटलो कारण हांव धर्माचें युध्द आसा म्हणून. ही आमचे धर्माची युद्ध न्हय, म्हादय म्हणजे आमची माय न्हय. तेन्ना तुवें उठून सांगूंक जाय आशिल्लें की ना, हांव हाजेर अग्री जावचो ना, हांगा कॉम्प्रोमायज जावचो ना म्हणून, हांव म्हज्या म्हादय खातीर आपूण कॉम्प्रोमायज करचो ना म्हणून, म्हाका गोंयच्या लोकांच्या पडला म्हणून हें सांगपाक जाय आशिल्लें मुख्यमंत्र्यान. तुजी तुका तुज्या आवय पेक्षा तुका तुजी खुर्ची व्हडली दिसली, तुका जें कदेल दिलां पळय तांच्यांनी तें तुका व्हडलें दिसलें, म्हणून तुवें म्हादय मायचो घात घेतलो असो आमचो पूर्ण आरोप आसा. थंय वचून डील दुसरें केलें म्हणजे कितें, 90% इन्फ्रास्ट्रक्चराक फायनान्स सेंट्रल गव्हर्मेंटान करचो. हांगा येवन दिशाभूल केली म्हणजे कशें पळय ताणें दिशाभूल केली. हांगा येवन ताणें कितें सांगलें, आपणें 90% फायनान्स जो आसा इन्फ्रास्ट्रक्चराक तो आपणें मागला म्हणून. करेक्ट न्ही? म्हणजे हांगा तूं सौदो करून आयलो, तुवें सौदा केलो म्हादयचो आनी थंय कट रचिल्लो आसा तुवें की म्हादय हळूहळू हळूहळू करून मरतली. हांव गोंयकारांक उलो दितां, गोंयकारांनो आतां तरी जागे जायात, आतां तरी उठात. सेंट्रल गव्हर्मेंट भारतीय जनता पार्टी आसा, कर्नाटकांत भारतीय जनता पार्टी आसा, गोंयांत भारतीय जनता पार्टी आसा, आनी म्हादयचो फुटबॉल ठरयला, आवयचो अक्षरशा खेळ चलयला. केन्ना जाय तेन्ना थंय, केन्ना जाय तेन्ना हांगा फकाणां चलयल्या ह्या सरकारान. हांव ह्या गोश्टीचो निशेध करतां. मुख्यमंत्र्यान जर ताका खरेंच लज आसा आनी ताका तो म्हणटा की म्हादय ताज्या आवय परस व्हडली, जाल्यार खरें म्हळ्यार ताणें इमिजिएटली राजिनामो दिवन हांव भायर सरपाचो. ताणें राजिनामो, आमी ताजे कडेन राजिनामो मागता, वी डिमांड इज रेजिग्नेशन इमिजिएट इफेक्ट. आनी ताणें राजिनामो दिवन भायर सरचो जर ताका ताजी आवय अशें तो म्हणटा. ताणें हाज्या पयली स्टेटमेंट विधानसभेन केल्लें आसा आवय परस व्हडली म्हणून, ती जर तूं प्रूव करचें पडटलें ना जाल्यार तूं कोण तो तूं ठरय. धन्यवाद. म्हादय म्हणजे मांडवी, हें जें कनेक्शन आसा म्हाका दिसता गोंयकारांक तें मांडवी एक वेगळी नदी, म्हादय एक वेगळी अशें खंय तरी कन्फ्युजन जालां. म्हादय म्हणजे मांडवी, जी तिसवाडी, बार्देस, बिचोली, सत्तरी ह्या तालुक्यांक वॉटर सप्लाय करता, जे आमी पोर्टेबल वॉटर, जे आमचे नळाक उदक येता, तें म्हादय. हें बंद जावपाचें म्हणजे ऑलमोस्ट वाटेर आसा म्हणपाक शकना, आतां जालें. सेंट्रल वॉटर मिनिस्ट्री, सेंट्रल वॉटर रिसोर्स मिनिस्ट्रीन कर्नाटकाक गव्हर्मेंटाक परमिशन दिलें बिकॉज दे गीव 28 MPs टू द सेंटर आनी इन द एन्शुईंग लोकसभा इलेक्शन्स ऑर वॉटेवर असेंब्ली, तांचे पॉलिटिकली वी आर नेग्लिजिबल, दे कॅरी मच हायर पॉलिटिकल वेट. दॅट इज द रिझन द सेंट्रल वॉटर नाव ओनली लिटल बीट ऑफ होप. एन्ड आय अपील टू द चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा बिकॉज तांणी साखळे एकदां आंदोलन केल्लें चीफ मिनिस्टरान, जेन्ना दॅट टायम ही वॉज नॉट चीफ मिनिस्टर. सो ताणें आतां सेंट्रल एनवायरमेंट मिनिस्ट्री आनी फॉरेस्ट मिनिस्ट्री अजून परमिशन तांणी दिवं ना, तें परमिशन तांणी दिवपाक जायना. दॅट इज द ओन्ली होप. सो हू हॅज टू प्रिवेल? द गव्हर्नमेंट ऑफ गोवा हॅज टू प्रिवेल अपॉन द एनवायरमेंट एन्ड द फॉरेस्ट मिनिस्ट्री नॉट टू गीव द परमिशन बिकॉज ते सेंट्रल वॉटर रिसोर्स मिनिस्ट्रीन सुद्दां जर ग्रीन सिग्नल दिले, दोज परमिशन्स आर रिक्वायर्ड. सो आय अपील टू द CM फ्रॉम द प्लॅटफॉर्म ऑफ सेव गोवा सेव म्हादय की तें परमिशन तें तुज्या हातान आसा, दॅट यू हॅव टू एक्ट. ऑल्दो पॉलिटिकली वी आर नेग्लिजिबल, तें आमकां पळोवंक ना, आमकां आमचें म्हादय जाय. ऑन बिहाफ ऑफ द होल ऑफ गोवा आय अपील टू द चीफ मिनिस्टर. सो आमकां म्हादय जाय. सो सेंट्रल वॉटर मिनिस्ट्रीन ताका कर्नाटका गव्हर्मेंटाक ओन्ली हें दिलें कित्याक तांचो वेट चड आसा न्ही, 28 MPs दिता, वी आर गिवींग ओन्ली 2. सो पॉलिटिकली वी डोंट मॅटर एट ऑल. ओके, सो ताज्या खातीर, सो म्हादय वाचोवपा खातीर हे इमिजिएट इंटर वी कांट स्वीप दीस टॉपीक अंडर द कार्पेट. दीस इज द मोस्ट इम्पॉर्टंट इशू. सो ऑल पॉलिटिकल पार्टीज हॅव फेल्ड ऑन द इशू ऑफ म्हादय. सगळ्यो पॉलिटिकल पार्टीज हॅव फेल्ड. सो इन द लायट ऑफ दीस व्हेरी इम्पॉर्टंट एज
citizens of as people, sons of Goa, daughters of Goa, we are appealing to the government to save Madhai on these two fronts. It is environmental clearance mepak jana and forest clearance mepak. What matters sub judice asa tari astana. Although Supreme Court and Wotsun Tariasana water tribunals have been constituted. Kitle millimeter water share that lane. Sudha decide Kartastana, Karnataka government has been very bold and they have gone ahead with diverting Kalsa Bandura. Jo Kalsa Bandura, jo Goyan Surla Gaon, jo 7700, toh iti enter jata. And mein ustek join zaun thi Madhai, 81 kilometers Goyan flow jata. It is, ta jo ugam asa toh Degamve Gaon, Karnataka. But also, Kalsa Bandura hai, je tributaries asa, ते गोयान फ्लो सुरला गांवच्यान जाता सत्तरीन आसा तो सामको नॉर्थ इस्ट कॉर्नराक आनी मागीर उस्त्या मेळटा आनी ती म्हादय सुरू जाता आनी हांगा पर्यंत पणजे जे नेरूल आसा थंय इट इज द माउथ ऑफ द वॉटर मिरामाच्यान दिसता सो ही आमची लायफ लायन इनफॅक्ट गोंयान ती चड नॅचरली चड फ्लो जाता रादर दॅन इन कर्नाटका इफ यू कंपेर ओके सो इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट ही लायफ लायन जी आसा बाकीचे सगळे विशय आमकां वी आर नॉट इंट्रस्टेड इन पॉलिटिक्स on political whatever only in the interest of Madhai appeal to the chief minister to save Madhai and prevail upon the central government to intervene ani amche interest goicha amche governmentan ami expect karta save karpache jase Karnataka government kase tanche interest save karta Hubli and Dharwad udak melpa khatir goichi entire lifeline tumi divert karpak sotta so this is not done and our last call khare goykarani full the whole of goa should come out on the street and walle andolan ya vishayacher javpak jay but people I don't think are that much aware as dotoran salatya pramane ki ye jayna lokang awareness chauna ka kitle awareness karpache makai khabar na because this issue has been supported throughout by the press has always taken up this pressan kenna neglect ko vishay karuna ओके सो इट हेज बीन हायलायटेड टुडे ते एडिटोरियल जर वाचले गोमंतकाचे इट्स वेरी क्लियरिंग तेजे वयल्यान कळटा की कशें आमकां प्रोब्लेम जावपाचे आसा सो म्हादय सेव करपाक जाय हो मुद्दो मेन बाकीचे सगळे इज नॉट इट सेव म्हादय सेव गोवा